कवी आणि कविता या कार्यक्रमाक तुमकां स्वागत. आज आमच्या संगत आसा कवी टायटस नोरोन्ना. तुमकां विश्व कोंकणी केंद्राच्या स्टुडियोक माया कसो येवकार. देव बरें करूं श्याम. आतां हे म्हजे मते कोंकणी कविता मोगीचे सवाल. कवी टायटस नोरोन्ना आतां कविता कित्याक बरयनात? हांव कविता आतां बरयना म्हणली गजाल सतनाय. आतां कविता बरोवचे उण्या जाल्यात. आनी तशें म्हणून पयलीं एक राशींनी बरयल्यात तशेंय कांय सतनाय. एक भावार कसो आसलो म्हळ्यार पयलें आमी मदें मदें कवी गोश्टी जाताल्यो. ताच्या पयलीं म्हाका कविता बरोवचे ते पिसाय आसली. त्या मध्ये हांवें विचलेलें शेत वयवाटाचें शेत म्हजो मस्तू टायम काडटालो. तशें लागून हांव खंय वेताना म्हज्या मतींत कविता झळकताल्यो, पूण तक्षण बरोवन काडल्यार मात कविता जातात. मागीर इल्ल्या वेळान इल्ल्या दिसा उपरांत बरयता म्हळ्यार तो उडास आसना, ताचें पंच आसना. तशें ती कविताचो एक भावारच उणो जालो, कवी गोश्टी जावच्यो उण्यो जाल्यो. हांवें ताका भोवशा वेचय उणें केलें. तशें जाल्यार म्हाका तें बरें जें म्हणलें कंपल्शन नासलें तें पाटी पडल्यो. आतां मस्त पटी तशें एक भावार उदयला. आतां परतून बरोवंक सुरू केल्यात आनी बरयता. तशें पळोवंक गेल्यार म्हजे की पयलें तुवें बरोवंक सुरू केल्लें. तुमच्या बरोवपाची सुरवात खंय जावन जाली? कविता जावन जाली गी या काणयां जावन जाली गी? म्हजी बरपाची सुवात कविता जावन सुरू जाली न्हय. ती हांवें मित्राचेर चिकनी कथा म्हणून बरयतालो. तशें हांवें केदा लागीं एक तुयेन बरय म्हणल्या खातीर चिकनी कथा म्हणल्या बरी बरोवंक सुरू केलें. आनी ती सुरू बरयलीच पब्लीश जालें का हर एकल्या भुरग्याक बगलें बरें म्हाका म्हजें पब्लीश जालें म्हणून म्हाका बगलें. थंय सुरू केलें. थंय हांव सुरू करतानाच हांव कविता वाचतालो. ते दाडा राखण्याचेर खंयच्यो लांब लांब कविता आसताल्यो. आनी ती लांब लांब कविताच्या पैकी हर एका वर्सा कंटिन्युअस 7 years आय थिंक लुवी पिरेर इजयचो ताका इनाम मेळटालें. तो थंय मंड्या तशी नासलो भोवशा. हांव चिंता. आनी हांव त्यो 3-4 वर्सां धांवेता हांव न्हू डिग्रेक वचून पळयत ते रावलो ताच्यो कविता. आनी म्हज्या मतींत येयलें अशीच कविता बरयचे, पूण सब्जेक्ट तो न्हय, बरोवची रीत ती. आनी एक दुसऱ्या तत्वेत सब्जेक्टाचेर विशयाचेर एक कविता बरयली. आनी ते दाडा हांव दुसऱ्या डिग्रीन शिकतालो. आनी त्या कवितेक पयल्या डिग्रीन शिकतालो. त्या कवितेक म्हाका पयलें इनाम मेळ्ळें. आनी त्या वर्सा लुई पिरेरीक इनाम मेळूंक ना. ताचीच शैली पूण दुसरोच वेगळोच विशय. आनी ती बरयल्या उपरांत म्हाका ते कवितेक इनाम मेळ्ळ्या उपरांत हांव भारी कवितेच्या मोगार पडलो. मागीर वी विनेजीन म्हाका लेटर बरोवंक सुरू केली. तूं कविता बरय, ह्या सब्जेक्टाचेर ह्या सब्जेक्टाचेर बरय. त्या विशयाचेर हांव बरयतालो. तशें कविता बरोवंक हांवें सुरवात केली. आतां एक गजाल आसा. आतां तुमी लुवी पिरेर कोण आसलो कवी, ताचे कविता वाचून प्रेरीत जावन बरोवंक सुरू केलें. आतां प्रेरीत जावन बरोवची एक गजाल, मागीर अनभोगांत जाणटो जावन येताना बरोवची आनी एक गजाल. हाच्या मदें कळ्ळें एक फरक आसा म्हणून तुमकां बगता. पण चडा वचोन मनीस खंयच्याच मनीस एकान प्रेरीत जाता नातल्यार तो कित्या खातीर बरयता. प्रेरीत जावची गजाल दूस वेगळी, मागीर अनभोगानच बरोवचें. आतां पयली कविता म्हणजे प्रेरण ताच्या कवितेची शैली मरीदास बरयतालो तसो अनुभव म्हजो धाकटो अनुभव. ओके. आनी त्या अनुभवाक बांदून हाडची एक गजाल आसता. ती शैली आमची कोणाची आसूंक पुरो, मागीर ती आमची बदलता. पूण सब्जेक्टाचेर तुका ऑथॉरिटी आसल्यार तुका बरोवंक जाता. आनी ते ओरिजिनल थॉट. आतां तुमी फकत कविता मात्र बरयली गी या दुसरे कसले साहित्याचे प्रकार? 4 वर्सां हांवें काणी बरयली. कवितेक खंयच्या वर्सा तुमकां इनाम मेळ्ळें? पयल्या वर्साच्या डिग्रींत आसतना हांवें कविता बरयली आनी 4 वर्सां हांवें काणी बरयली. आनी दोनी राखण्याक कॉम्पिटिशनाक धाडली. आनी त्या वर्सा म्हज्या कवितेक पयलें इनाम मेळ्ळें. आनी हांव मेळिल्ल्या पैकी म्हाका दिसता हांव धाकटो प्राय असो. आनी त्या वर्सा बरयल्लें म्हज्या काणयेकी हांवें आयकलें तशें म्हाका पयलें इनाम मेळ्ळें. पूण मानगडे एका साहित्यान बरयल्ल्या खातीर ताका पयलें इनाम दिवन म्हाका दोनांतय पयलें दिवन वचो म्हणल्या खातीर दुसरें इनाम मेळ्ळें अशें हांवें आयकलें. आनी तीच काणी मागीर उदयवाणीचेर साप्ताहिकांत आनंदाचें हय ताणें म्हाका हय ताणें ती म्हजी ट्रान्सलेट करून घाली. आनी हांव चिंता कोंकणींतल्यान आयिल्ली पयली काणी अशें हांवें आयकलां आसतली. हय. आनी इट वॉज इन 1986-87. तेन्ना ती व्हडली गजाल. आनी कोंकणीचें साहित्य दुसऱ्या भासांक वयचें म्हणल्यार आनंदागरा. ताणें जायत्या कोंकणी बरयणाचे काणी ट्रान्सलेट केल्या. स्टॅनागराचे केल्यात, ग्लाडीस रेवोचे केल्यात, मागीर अशें जायत्या वल्ले वग्गाचे केल्यात, अशें काणयांचे केल्यात. आतां ह्या सगळ्या मध्ये तुमकां च्या फ्राक खंय मेळ्ळो?
म्हजी डिग्री जाल्या जाल्यार 1988 हांव कुणयाळ आयलें जाल्यार तातूंत म्हाका चाफ्रा कवाय ताकोटे 1986 पयलें माणसाबाण जाताना चाफ्राक पळयलो. तो मांडार बसून ताणें उलोवची रीत, ताच्या मदें ताणें कवितेची एक एक वळूच सांगून वयची रीत ही आमकां इतली आवडली. पूण जाल्यार ताचे इन्फ्लुयन्स आयकून पडले कवितेच्या मळार आमी ताका एकदां मेळूंक नातल्या. एक जागे कवी ग्रूप जालो आनी त्या दरम्यान हर एक आयतारा कवी गोश्टी जाताली आनी त्या कवी गोश्टीक हांवें म्हजी एक कविता वेली आनी त्या दाळाच चाफ्रा पयले फावटी असो हांवें म्हजी एक कविता कित्याक म्हळ्यार हांव त्या दाळा खंयच्यो कविता बरयतालो ताच्या एका 2 पळय हप्ता म्हयन्या मदें कोणा आमी हें जाल्यात कविता बरोवची रीत चाफ्राक आयकून आमची बदलल्या. तेन्ना एक धाकटी कविता वेली आनी ती धाकटी कविता वेली म्हाका चाफ्राक ती इतली आवडली बिकॉज तो एक रॅशनल चिंतपाचो धर्माच्या गजालीन ताचें चिंतप दुसऱ्यान जालें आनी त्याच प्रायचार आमचें तशेंच आसलें. त्या देखून हांवें एक कविता बरयली आनी वाचली ती चाफ्राक इतली आवडली. तो म्हणालो टायटसांनी बरयली कविता जर तर पाद्रीने आयकली जाल्यार ते ताच्या उंडाचें कापां करून कोणाक घालतले अशें जालें म्हळें. आनी ती कविता आतांय आसा आसा म्हज्या मोबायलार आसा जे आमच्या आयकोप्या खातीर विक्षका खातीर वाचयत की वाचयत आसाय. ती कविता त्या दाळा 1988 बरयली कविता ती हांव ते आनी तुमी. ती प्रसूत जाली न्हवरो नासता हांव बाळां जालें घोव नासता. तिणें जल्म दिलो आदार नासता हांवें भुंय घालें गत नासता. तिचो कुसवो पवित्र म्हणलो म्हजो कुसवो हलको जालो. तिचो आदार आत्मो खंय म्हजो दातार वाटसुरी खंय कशें तें सांगा म्हाका. ती ओंकार आसली भाग्यवान माता म्हळें हांवूय ओंकार आसली चरपे पाडी म्हळें. ती कांय दुवाळे आसले देवा येणें म्हळें म्हाका वोंक आसली पत्का देणें म्हळें. बडवो सपनांत आयलो खंय परतार तिचो पाती येलो. भाभी म्हजो सपन येलो खंय पूण खंय तो पाती येलो कित्याक तें सांगा म्हाका. तिचो पोत त्या बोऱ्या मदें जेजू जालो म्हजो पोत ह्या चोरा मदें सुदास जालो. भारी अपूर्व अखेरेचे 4 वळी एपटी परतून वाचला भारी अपूर्वेचे कविता म्हण. ती ओंकार आसली तिचो पोत त्या बोऱ्या मदें जेजू जालो म्हजो पोत ह्या चोरा मदें सुदास जालो. आतां चापराची गजाल येतना आमच्या पुंडलीक नायकान प्रकृतीचो पास मुखार प्रस्तावनांत बरयला. लुईस मस्करनस दैवभक्त कवी असलो चापरा विद्रोही असलो मागीर मेलविना विशांत तो सांगता तो विश्वनाधारी कवी म्हणून. आतां कवी चापरा ताचे कडेन मस्त बरी सणावळ आसली तुमकां. ताचे विद्रोह तो देवाच्या विरोध असलो की या देवाच्या म्हणयेरा विरोध असलो म्हणा. मुळान तो देवाच्या विरोध नासलो. ओके. जेजूच्या विरोधी नासलो. ओके. ताचे चिंतप आमी आतां चड पळयता ही भुंय कशी जाल्या बीग बँगान जाल्या म्हणटा आनी त्या बीग बँगान जालें जाल्यार सगळें फिजिक्साचेर बांदून हाडटा अशें पळयलें जाल्यार तो एक चड म्हळें देव जेजूच्या विशयान ताका खंयचेय वाद्यान नासलें पूण धर्म सांबाळटाले सक्कड म्हणयारा विरोध क्रिस्तांव म्हणून न्हय सक्कडाच्या विरोध ताका एक कांटाळ आनी तात्सार आसलो. त्या देखून ताच्या सगळ्या बरपांनी तें दिसतालें. ताचे 2 फामाद कविता पळय एक हाड चेडवा बुडकुलो आनी दर्या उजो पेटला हे सगळे विद्रोह पासारचे तसलेत कविता असो. आतां चापराची गजाल म्हणटना चापरान कविता वाचची रीत आसा पळय ती बारीचशी एक अनन्य. आनी हांवें ताका रेडिओ कवी संमेलनां जातालीं टावन हॉलान जातालीं थंय न्हू रेडिओर लायव्ह प्रसार जाताले आनी हांवें त्या वेळार ताका आयकलें ताचे कविता वाचची. आतां तुमचे लागीं म्हजो सवाल आसा ही कविता आमी रचता तें वाचन या प्रस्तुत करची रीत आसा पळय ती कितली गरजेची. आतां सबारसो लोक खाली वाचता मात्र तांकां आयकूनचो एक अवकाश मेळना. आनी चाफराच्या कला तो अवकाश नातलोच. खंय एक रेकॉर्ड जाल्ले थोडे मात मेळटाले. आतां सगळे भुरगे गे सगळे मेळलेले युट्यूबार घालतात आनी ते आमकां आयकूंक पळोवंक जाता न्हय जाता. पूण बरयतनाय वाचून वचा जाय पूण वाचतना ताची एक रीत आसा पळय ती दुसरीच. आनी सगळ्यांक कितें वाचची तांकां आसा म्हणून हांव चिंतिना. म्हाका चाफराच्या सुरवेच्याच दिसा इन्फ्लुयन्स पडलेलो आमगे करतना हांव मस्त कविता चाफरान वाचलेले बरें वाचूंक प्रयत्न करता. आतां ही कविता तशी ना इल्ली गद्य रुपार आसा देखून तशी वाचूंक जायना.
ताचे सोशाचे कारणाने हांव मस्तू कडेन गेल्ले कडेन सभार कडेन ताच्यो कविता वाचून सांगता आनी तो चाफरानच वाचले बरें सांगता. चाफराक समज दिसनातले तो पूण वॉकल घालनातलो अशें धरून पयसतान ताणें तितल्यात एका रिदमाचेर वाचची गजाल आसली ती दुसऱ्या कोणाक हांवें येदोळ पळोवना. आसा ह्याच गजालीचेर आतां बरोवच्यो कविता आसतात. थोडे कविता आतां तुमी म्हळ्यार तुमची गद्य रुपाची कविता ती कविता तुमी बरयली आनी खंयचे पत्रार पयस जाली म्हणून चिंत्या ताका ताचेंत म्हणलें वस्ती आसतात. कवी गोश्टीने पेश करचे कविता ताचें रूप वेगळें आसाचें म्हणून तुमकां केदाळे भोगतागी म्हळ्यार आतां बरोवन त्या कवी खातीर हें उपकाराक पडत म्हणून म्हाका बिलकूल भोगता. ती कवी गोश्टी पळयतना ती कविता सुखी आसूं नजो. ओके. ताच्या सबजेक्टाचेर आमकां एक मस्त बळ आसाचें आनी ती मोटवी आसाचें. मस्त लांब आसचें जाल्यार केदाळ जाता. सगळी हास्य कविता आतां सीजेस बरयतालो तशें ती लांब आसल्यार हर एक सेंटेन्सान तुका आसूंक आसल्यार जाता. आतां हास्य गजाली सुलाभ जायना. वॉट्सॅप आयल्या उपरांत लोक सुलाभान आसना घेता म्हळ्यार तितल्यो गजाली येवन आसतात तांच्यो. वाचच्या गजालींत बरयतना बरोवचे गजालींत बरयल्या बरें जायना. बरयल्ले वाचतले मनीस उणे आसतात आनी ते कवितांत नीज मोग आसले असतात पूण आयकतले सगळे साबीक असतात. त्या देखून बरोवचे रितींत वाचचे आतां वाचूंक आसा जाल्यार ते दुसऱ्या कवी गोश्टींत पेश करचे कविता इल्ले दुसऱ्या आसाचे आनी ते लांबो नजो आनी एकदम कॉमन सब्जेक्ट बरयनातल्यार बरें उणें जाल्यार वाचल्यार व्हडना. कविता ट्रस्ट मंगळुरांत कोंकणी कविते खातीर अपुरबायचो वावर करता. गोंयांत केरळांत महाराष्ट्रा कितें पावल्यात. तांणी फाटल्या दिसांनी बिरी बिरी पावस म्हणले एक रियलिटी शो केलो आनी तो तुमी जज जावन आसल्या. ह्या रियलिटी शोंत तुमचो अनुभव कसलो. प्रत्येक जावन भुरग्यांक जज करतना तांचे जावन कसले कोंकणीचो फुडार तुमी लेखतात. मेलविनान एक बिरी बिरी पावस रियलिटी शो करया म्हणटना हांवें मेलविना खातीर सीदा हा म्हळें पूण तो एक शो कितलो बरो वचत ताच्या फाटल्यान इतलो लोक पडत अशें म्हाका अंदाजूच नासली. आनी तो एक शो कसो गेलो म्हळ्यार तातूंत भुरग्यांचो वांटो, जजांचो वांटो, टेक्निशियनाचो वांटो, साकणाचे किसडकर आमच्या एमसीचो वांटो. ताणें ते सगळें बांदून हाडलेलें आमच्या एमसीन की जबाबदारी काडून मनोजान कितले बरें करून जालें म्हळ्यार तो शो एकदम बऱ्या मट्टाक गेलो. आनी धाकटी भुरगीं गोंयचीं भुरगीं कोडी आळगारांच्यो कविता हांगाच्या कवींच्यो आनी हांगाची भुरगीं तेंच्या कवींच्यो कविता काणून मात्र न्ही तांच्यो कविता म्हळ्यार तांच्या गांवच्यो कविता थोड्यो तांच्योच कविता अशें काणून आयले आनी ती कितली बरी प्रस्तुती जाली म्हळ्यार ते सगळे बिरी बिरी पावसातना कितल्यो की गजाल हांवें शिकून काडल्यो. कितल्या वर्सां शिकोवनातल्यो गजाली त्या वेळाचेर काडल्यो म्हळ्यार त्या वेळार हांवें हायेस्ट गोंयच्यो कविता वाचून काडल्यो. नातल्यार गोंयच्यान एक वांदे आसात म्हळ्यार आमी मस्त तांचें लिपयांतर करूना. हांव नागरी सुडाळ्यान वाचता पूण म्हाका कन्नड लिपींत वाचल्यार तितलें सुडाळ जायना. ते त्या देखून केदाळ सुडाळ जायना तुका वेळ नातल्यार आमी दंपन दवरता पूण आमी लिपयांतर केन्ना वाचलें आसा एकदम उंचल्या मट्टाचें आसलें आनी वन ऑफ द बेस्ट एक्सपिरियन्सीस. आतां एक गजाल आसा आतां भुरग्यांनी दुसऱ्या कवींनी बरयल्ल्यो कविता बिरी बिरी पावस रियलिटी शोंत पेश केल्यात ह्या वाचल्यात हे सादर केल्यात. आतां ही भुरगीं मुखार स्वंत कविता ताणेंच रचून ताणें प्रस्तूत करचे बरी कसलें एक आलोचन आसा की आनी तसलें कांय मुखार तुमी येवजण केल्या. आमी त्या भुरग्यांक ताणें बरोवच्या खातीर प्रयत्न करता पूण कविता बरोवची धाडून फेकोवची गजाल न्हयच न्हय. ओके. आनी आतां गद्य रितीच्यो कविता आयल्या देखून तिका सुनाभान जातात. एक ल्हान सेंटन्स काणून कालिंग एक बरोवन वतात पूण नातल्या कवितेक एक ताच्यात म्हणल्यार मट्टाचें बरोवंक थोडी आमच्या मदें आसलीं भुरगीं आसलीं पूण सगळीं न्हय. मुखल्या दिसांनी तीं भुरगीं कवितेंत वट्टलीं अशें म्हाका दिसता. आतां आजकाल कविता एक फॅशन जाला म्हळ्यार लायक या सोशल मिडियांनी घालून कतड करची आनी आतांचे नवे कवी सडावत जावन त्या कुशीन मालवल्यात. ह्या विशयान तुमी कितें म्हणटात. तें कशें जालां म्हळ्यार फेसबुकार जावन दी वॉट्सॅपाचेर जावन दी लायक येवच्या गजाली खातीर बरें जें म्हणलें एक तुमुला भितरता त्या देखून एकदम बरोवचें तशें जायना. तातूंत काल जाता म्हळ्यार एक कवितेक 25 लायक येतात
पूण तेंच तुवें बरी करून शिजोवन एक कविता बरयली जाल्यार वेळ काडलो जाल्यार हप्त्याक 5 बरोवच्या बदलाक 5 हप्त्याक एक बरयल्यार आनी बरीच जायत ती 25,000 लायक येतात. आनी एका मनशान अत्व रावचें ताणें दुसरेंच बरयल्यार राशींनी बरयल्यार न्हय. त्या देखून राशींनी बरोवच्या की राशींतल्यान वेगळो रावन बरें म्हणचें हांवें. आता तुम्ही कवी मात्र न्ही, कोंकणी समाजांतूय एक ते अपूर्व असो चिंतपी म्हणून वाडला. तुमचे भितर विचार आसात. विचाराक आनी कवितेक कसली सैरीक आसा? म्हळ्यार कविता रचतना तो कवी त्या कविते मुखांतर एक विचार समाजीक पावोवचे प्रयत्न करता की या फकत ताचे अनुभव या संतिमेता मात्र पावोवचे प्रयत्न करता? ना हेच्या एक्चुअली विचार नासल्यार कविता बरी येना. ओके. विचार तुजे भितर तणकाले आसात ते शिजतात ते तुज्या वाचपाक लागून आनी तुवें मेळच्या मनशांक लागून मागीर तुज्या चिंतपाक लागून ओके. तिनाक येता. खाली वाचल्यार तुजे ओरिजिनल थॉट्स येनात आनी खाली मनशांक मेळल्यार तुज्या मतीन सगळें रेकॉर्ड जायना. तुवें वासीजे आनी मनशांक मेळा जे मनशांक मेळा बुदवंत म्हूण बगच्या मनशांक मेळा जे मागीर आमी चिंतीजे. ताच्या उपरांत कालें भायर वता ते भायर येता तें शिजोवन भायर येता. आतां चिंतपाचेर विचारान बरयल्ल्यो कविता आनी विचार नासतना बरयल्ल्या कवितेक पळया. हांवें फाटल्या दिसांनी 2 कविता बरयल्यो विचाराच्योच कविता. ही वाट खंय वता. ओके. ती आतांच्या प्रस्तुत सिनारियोचेर बरयल्ली आसा. मागीर कोण पयलो कोण दुसरो की म्हणून मनशा विशयान आनी देवा विशयान बरयलां. खंय तें कोण पयलो कोण दुसरो सांगना पूण सुरवात सुरू करून आखीर म्हणून हांव येवन निमाणे सांगता कोण पयलो कोण दुसरो म्हणून. तें वैचारीक चिंतप तें सुलाबायन येना. तुवें कितलेंय वाचल्या दिसांच्या भितरलो खतखतो एक कविता जावन भायर येता. त्या देखून वैचारीक नासल्यार कविताक स्ट्रेंथ आसना म्हणटा. ओके. आता नव्या पिळगेच्या कवीमध्ये कोंकणींत तुमकां पसंत कवी कोण? विल्सन कटिलाक नवी पिळगी म्हणटाय जाल्यार म्हज्या बारे पसंत आसा कवी. ओके. मागीर चाफरा म्हाका उरलेल्या पुरा कविता कमी मानता. ओके. मस्त बऱ्या कविता आसले खंय 10-15 जण आसात. सगळ्यांची नांवां सांगूंक नाकात पूण हे 2 कवी म्हाका बारे आवडलेले कविता. तांतल्या पैकी विल्सन कटील इज चाफरा आतां ना आसलो जाल्यार विल्सना बरीच बरयता कोण ना. ओके. पण विल्सना बरी बरयतलो हांवें एक कोंकणीन मात न्ही खंयच्या भाशेन ती पळोवना. ओके. आता 2 कविता तुमी बरयल्यात म्हूण सांगलें आनी आतां बरयता म्हूण सांगलें. सो ह्या वर्सा तरी तुमचो एक बूक येत की कोंकणी कवितेचो? चिंतून येत आमकां कितें म्हणटा हेजे म्हणचें कितें आयले जाल्यार ते एक कवी म्हणून तुमी दाखल जातले आतां म्हणून म्हजी आशा. 1909 दिसवेंत म्हाका दिसता. नाल्यार आतां वर्सान 3 जालीं. त्या दाळा फेडकुमार कुच्चीकाडाच्या थिरी पुस्तकांत चाफरान बरयलां. ताकोडेचो कवी टायटस कवितेचेर इतलोय वसवून पसवा लागी ह्या पसवून वसवा लागी ह्या वर्साच्या भितर तसोय एक कविताचो बूक येता ताणें त्या दाळा बरयलो पूण आनीक येवना. बेगीच तुमचो बूक येवं दी आनी हीच आमची आशा. आनी ह्या आशे सोबे आयचो अवसर आमी हांगासर संपयता. आमचे सांगाता येदोडसर तुमचे अनुभव वांटून घेतले खातीर तुमकां देव बरें करूं. मुखल्या अवसरांत आनी एका कवी सांगता मेळया. पळयत रावा विश्व कोंकणी चॅनल. देव बरें करूं. देव बरें करूं.